आतां कोण नेयना, पयलें मिस्तें तूं म्हणटलो. आयज कोण नेयना ना, कोण नेयना न्हू, सगळीं पळोवन तेच न्हू. मोगाळा जेजू, आर्गां दिनवास मोहिमा वाखाणणी तुका पोरणी पाट सगळें आमचें जिवीत तुज्या हातान आसा, तुजे कुडींत तें आसा आनी तुजे सांदे कशें आमी जियेता. सांतिनासाक तुवें हे भशेन लागशिल्लो अणभव तुजो घडून तो तुजे हातयार जालो. आमी आतां दर दिसा तूं आमकां आपयताय आनी आमचें जिवीत अदीक आनी अदीक तुज्या जिवितान घडोवन हाडटाय. आमी तुका दिनवासता. आनी ह्या वेळार जेजू आमचें जिवीत तुकाच आमी समर्पिता. भितरल्यान आमी दोळे धांपून जेजू सगळें आमचें आख्खी कूड सरपटून ताच्या पांयांचेर आमची तकली लावन ताका आमी नमस्कार करुया, ताका आमचें जिवीत समर्पुया. आनी सगळें पासत हे परी आमी मागया. आमी सरपटून पडटा खरी, पूण आख्ख्या मनशा कुळाक सगल्या आमच्या भावा भयणांक हेच परी ताचे सोबें हाडया आनी तांचेंय जिवीत आमचे सोबें ताका समर्पुया. घे दोनया हे दुनिया, म्हजी सत्या, म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजी खोशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलें सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां, तुवें म्हाका तुकाच तें हांव दितां, तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगलें तुजें. सगळें तुजें, तुजे खुशे तुजे प्रमाणे खोशे प्रमाणे ताचो वापर कर. म्हाका फकत म्हाका फकत तुजो मोग तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी, तुजी कृपा दी, इतलेंच म्हाका पुरो. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. आमेन. आतां आमचे दोळे परतून जेजूचे थिरावया आनी ताची कृपेची, दयेची, काकळुतीची, समजिकायेची, मोगाची मातशें फाटीं व्हर. ही किरणां आमचे भितर शिरोन आमी अदीक आनी अदीक भितरल्यान स्वतंत्र जावं आनी ह्या स्वतंत्रपणांत तुजें आसप आमचें सगळें आसा तें अदीक आनी अदीक तूं वाडय. सगळ्यां पासत आतां आमी मागया. तांकां सगळ्यांक आमच्या समर्पणांत दवरलेलें आसा, तर सगळ्यां मदें आपलेपण जितलें आसा तितलें ताका समर्पून देवपण आमी पत करून अदीक ताचे सारकी आमी जावन एकामेकाक समजून हे सगळीं घेरां चलतात ती बंद करून न्हयच देसा देसा मदें पूण घराब्यांनी पर्यंत शांती अदीक आनी अदीक हाडूंक आमकां तूं मदत कर जेजू. सगळ्या जाणांक आमी तुज्या ताब्यांत करून आतां आमी हें मागणें सगळ्यां पासत भेटयता आनी जितली आमी तुका एकवटोन आमचें जिवीत एक जावन जियेता आनी सायबीण माय आमकां मदत करता तिचो मनोभोव आमी पत करून आमी हें मागणें करता. जावं म्हजें सगळें तुज्या उतरा प्रमाणें, कित्याक हांव सुर्वेस्पुराचो चाकोर ओ चाकोर हे परी तें घडोवन येवं दी. सतमानतान देवा, सर्वपवेदार बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक आमच्या सम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो, आंकवार मरियेंतान जल्मलो, पोंस पायलेट कालार तेणें खोस सोंसले, ताका गुस्सा चडलो, तो मेलो आनी ताका लिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सर्वपदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तांची जिणेचे आनी मेल्यांचे मनसुखी करून घेतलो. सन्मानता पवित्र आत्म्याक, कॅथलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकचार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें निवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. बाबाड बोरवासो प्रिती मोग हे तीन गूण जे उत्मीक गूण आसात ते आमचे सगळें उदीक खोलायेन वाडोवंक आमी आतां सायबीण माय कडेन, बागेवन फ्रांसीस शेवर कडेन, बागेवन तिनासा कडेन, बागेवन जुजा कडेन आनी सगळे सांता भक्ते कडेन मागया आमचें जिवीत अदीक जेजूच्या एकवटान जिवंक. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो एक राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां दायने पडोवन दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्र्यामध्ये सुदयन सुदयचो पूत जेजू. भाग्यवान देवाचे माये, आमा पापया विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्र्यामध्ये सुदयन सुदयचो पूत जेजू. भाग्यवान देवाचे माये, आमा पापया विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्र्यामध्ये सुदैवन सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवान देवाचे माये, आमा पापया विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारयेक गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्माचो आसा म्हूण कळीत जाता. ल्यूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नमान तुका देवाचे चड उपुरबायेचे सर्वीस पोत तुजें सोबें आसा. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गात जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो आनी आमचो दिसपटो दिसपटो आयज आयज आमकां दी आनी आनी आमी आमी आमचे आमचे चुकलेल्यांक चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणें पडोवन दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे तूं कृपेन बोललेले, सरेस्प तुज्या तांय आसा, वस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवती देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आतां आनी आमच्या आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे तूं कृपेन बोललेले, सरेस्प तुज्या तांय आसा, वस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मारिये, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे तूं कृपेन बोललेले, सरेस्प तुज्या तांय आसा, वस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मारिये, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे तूं कृपेन बोललेले, सरेस्प तुज्या तांय आसा, वस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मारिये, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे तूं कृपेन बोललेले, सरेस्प तुज्या तांय आसा, वस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मारिये, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे तूं कृपेन बोललेले, सरेस्प तुज्या तांय आसा, वस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मारिये, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे तूं कृपेन बोललेले, सरेस्प तुज्या तांय आसा, वस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मारिये, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे तूं कृपेन बोललेले, सरेस्प तुज्या तांय आसा, वस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मारिये, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे तूं कृपेन बोललेले, सरेस्प तुज्या तांय आसा, वस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मारिये, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे तूं कृपेन बोललेले, सरेस्प तुज्या तांय आसा, वस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मारिये, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोत बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या हे म्हज्या मोगाचे मोगाचे जेजू, भुगोस भुगोस आमकां आमकां आमची आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां एमकटांतल्या उज्यांतली, वर सर्गा सगळ्या आत्म्यांक, भो भो करून करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें नोमन आयकुना फुडें तिचे कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशें संवसारान जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळेन पडून दिवं नाकाय, पूण पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मुरये कृपेन मुलेले सर्वेस पोच जेठाई आसा असल्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये कृपेन मुलेले सर्वेस पोच जेठाई आसा असल्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये कृपेन मुलेले सर्वेस पोच जेठाई आसा असल्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये कृपेन मुलेले सर्वेस पोच जेठाई आसा असल्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये कृपेन मुलेले सर्वेस पोच जेठाई आसा असल्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये कृपेन मुलेले सर्वेस पोच जेठाई आसा असल्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये कृपेन मुलेले सर्वेस पोच जेठाई आसा असल्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये कृपेन मुलेले सर्वेस पोच जेठाई आसा असल्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये कृपेन मुलेले सर्वेस पोच जेठाई आसा असल्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये कृपेन मुलेले सर्वेस पोच जेठाई आसा असल्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माय, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां यमपणांतल्या उज्यांतली, वर सर्गात सगळ्या आत्म्यांक, भो करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर, बेल्या नगरांत दुर्बलपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणें आपल्या मालगडे पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुटलावन खावणीत दवरलो. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तायण्या म्हणून दिवं नाकाय, पूण वायटांनी आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस पोर तुजे तांय आसा, होस्त्र्यो मध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजे पूत जेजू. भाग्यान मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर नदी कर, आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस पोर तुजे तांय आसा, होस्त्र्यो मध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजे पूत जेजू. भाग्यांनी मारिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर नदी कर, आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेंत बोलले, सर्वेस पोर तुजे तांय आसा, होस्त्र्यो मध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजे पूत जेजू. भाग्यांनी मारिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर नदी कर, आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेंत बोलले, सर्वेस पोर तुजे तांय आसा, होस्त्र्यो मध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजे पूत जेजू. भाग्यांनी मारिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर नदी कर, आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेंत बोलले, सर्वेस पोर तुजे तांय आसा, होस्त्र्यो मध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजे पूत जेजू. भाग्यांनी मारिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर नदी कर, आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेंत बोलले, सर्वेस पोर तुजे तांय आसा, होस्त्र्यो मध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजे पूत जेजू. भाग्यांनी मारिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर नदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा वस्त्र्यो मध्ये तूं सदो आनी सदय तुजे पूत जेजू. भाग्यानी मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा वस्त्र्यो मध्ये तूं सदो आनी सदय तुजे पूत जेजू. भाग्यानी मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा वस्त्र्यो मध्ये तूं सदो आनी सदय तुजे पूत जेजू. भाग्यानी मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेंत बोलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा वस्त्र्यो मध्ये तूं सदो आनी सदय तुजे पूत जेजू. भाग्यानी मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. ओ ओ म्हज्या म्हज्या मोगाचे मोगाचे जेजू, जेजू, भोगोस भोगोस आमकां आमचे आमची आमकां पातकां निवार आमकां यमकणांतल्या उज्यांतली वर्सभर सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांचे शुद्धी करपाचे दीस भरले तेन्ना योद्न समर्पूंक बाळका जेजूक जेरुजल्याक व्हेलो. आमच्या बाप आमच्या बाबा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां दायने पडोवन दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोट तुजे ठांय आसा, मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यानी मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोट तुजे ठांय आसा, मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यानी मरिये देवाचे माये, आम्हा आम्हा पापयां पापयां खातीर विनोदी विनंती कर, कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोट तुजे ठांय आसा, मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यानी मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोट तुजे ठांय आसा, मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यानी मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोट तुजे ठांय आसा, मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यानी मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोट तुजे ठांय आसा, मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यानी मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोट तुजे ठांय आसा, मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यानी मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोट तुजे ठांय आसा, मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यानी मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोट तुजे ठांय आसा, मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यानी मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोट तुजे ठांय आसा, मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यानी मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां काल आमेन. आमेन. ओ म्हज्या म्हज्या मोगाचे जेजू, मोगाचे जेजू, भोगोस भोगोस आमकां आमची आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार निवार आमकां आमकां यमकणांतल्या यमकणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर वर्सभर सगल्या सगल्या आत्म्यांक, भोग भोग करून करून चड चड गरज गरज आसलेल्यांक. पांचवो संतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:40 आनी 6. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्रे मदीं बसून तो तांचें आयकतालो आनी ताका विचार करीत आसलो. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कोशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत आनी जावं. आमचो दिसवडो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायणे म्हणून दिवं नाका पूण वायटांनी आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलेले सवेस पो तुजे ठांय आसा, ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्याची मरिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सवेस पो तुजे ठांय आसा, ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्याची मरिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सवेस पो तुजे ठांय आसा, ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्याची मरिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सवेस पो तुजे ठांय आसा, ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्याची मरिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सवेस पो तुजे ठांय आसा, ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्याची मरिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सवेस पो तुजे ठांय आसा, ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्याची मरिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सवेस पो तुजे ठांय आसा, ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्याची मरिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सवेस पो तुजे ठांय आसा, ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्याची मरिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सवेस पो तुजे ठांय आसा, ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्याची मरिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सवेस पो तुजे ठांय आसा, ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्याची मरिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोयमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या. आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या म्हज्या मोगाच्या मोगाचे जेजू, भोगोस भोगोस आमकां आमकां आमची आमची पातकां, निवार आमकां एमकुडांतल्या उद्यांतली, वर सर्गा सगळ्या आत्म्यांक, भो करून चड गरज आसलेल्यांक. पान 193, 193, आर 31, 31, पयलो कडवो घेव. साक्रामेंतान रावलोल्या मोगाच्या जेजू, साक्रामेंतान रावलोल्या मोगाच्या जेजू, आमची काळजां तुज्या मोगान भोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासणान. आमची काळजां तुज्या मोगान भोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासणान. 5 उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो उजवाडाचो मिस्तेर, जॉर्दान नदींत जेजूचें स्नान, मातयो 3:16 ते 17. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें अवचितूच सर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मा आपणाचेर पारवो कसो देंवन येता तो ताणें देखलो आनी अकस्मात सर्गावेलो एक ताळो असो गाजलो, हो म्हजे अपुरबायेचो पूत, ताचेर आसा म्हजें दादोसपण. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुज्या गोश्टी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपडो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमन मरे कृपेन बोलिले, सुरेश पो तुजे तांय आसा, उश्र मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांनी मरिये देवाचे माय, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमन मरे कृपेन बोलिले, सुरेश पो तुजे तांय आसा, उश्र मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माय, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमन मरे कृपेन बोलिले, सुरेश पो तुजे तांय आसा, उश्र मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माय, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमन मरे कृपेन बोलिले, सुरेश पो तुजे तांय आसा, उश्र मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माय, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमन मरे कृपेन बोलिले, सुरेश पो तुजे तांय आसा, उश्र मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमन मरे कृपेन बोलिले, सुरेश पो तुजे तांय आसा, उश्र मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमन मरे कृपेन बोलिले, सुरेश पो तुजे तांय आसा, उश्र मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांनी मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमन मरे कृपेन बोलिले, सुरेश पो तुजे तांय आसा, उश्र मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांनी मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमन मरे कृपेन बोलिले, सुरेश पो तुजे तांय आसा, उश्र मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांनी मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमन मरे कृपेन बोलिले, सुरेश पो तुजे तांय आसा, उश्र मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमन मरे कृपेन बोलिले, सुरेश पो तुजे तांय आसा, उश्र मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बाप्पा आनी पुत्र आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आता आनी सदा सदा काल. आमेन. ओ म्हज्या हे म्हज्या मोगाचे मोगाचे जेजू, भुगोस भुगोस आमकां आमकां आमची आमची पातकां, निवार आमकां एमकटांतल्या उज्यांतली, वर्सर्गा सगळ्या आत्म्यांक, बोकरून करून चड चड गरज गरज आसलेल्यांक. दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर, काना गांवांत लग्न वस्त्यांत जेजूची आप परगटणी, जुआंव 2:4-6. जेजून तिका म्हणलें, अस्तुरे, तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ आजून पावंक ना. ताच्या आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुद्यांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातरांची 6 दोणां आसलीं, दर एकान 4 ते 6 कळचे जाताले. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो आमचो दिसपटो दिसपडो ग्रास ग्रास आज आमकां दी आनी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणे पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांनी आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलवले, सर्वेस पो तुजे तांय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांनी मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर नदी कर, आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले, सर्वेस पो तुजे तांय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांनी मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर नदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा, अस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांनी मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा, अस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांनी मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा, अस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांनी मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा, अस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांनी मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा, अस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांनी मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा, अस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांनी मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा, अस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांनी मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा, अस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांनी मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा, अस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांनी मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदा सदा काल. आमेन. ओ म्हज्या हे मोगाचे म्हज्या जेजू, मोगाचे जेजू, बोगस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पडतल्या उद्यांतली वर्सर्गा सगळ्या आत्म्यांक बोगरून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर, देवाच्या राज्याची पोरकोटणी, मार्कू 1:14 ते 15. जुवांवांक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिलियाक गेलो. थंय तो देवाचें शुभ वर्तमान अशें परगटूंक लागलो. नेमलेलो काळ भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवन, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस्परचे ताय आसा, उसरे मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस्परचे ताय आसा, उसरे मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस्परचे ताय आसा, उसरे मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस्परचे ताय आसा, उसरे मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस्परचे ताय आसा, उसरे मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस्परचे ताय आसा, उसरे मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस्परचे ताय आसा, उसरे मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस्परचे ताय आसा, उसरे मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले, सरेस्पचे ताय आसा, वसुरे मध्ये तूं सदो आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले, सरेस्पचे ताय आसा, वसुरे मध्ये तूं सदो आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भोगोस आमची आमकां पातकां, निवार आमकां यमपणांतल्या उज्यांतली, ओर स्वर्गार सगळे आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर, जेजूचें रुपांतर. ल्यूक 9:29. आनी मागणें कोत्ता आसतना ताचें मुखामळाचें रूप बदल्लें आनी ताची न्हेसवण लोकलोकीत धवी फूल जाली. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या, तुजें नांव पयस जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे मरणाक पडून दिवं नाका, पण वायटांनी आमकां निवार. कोणाचो हेजो आमकां लागता. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सुरेश पोच आसा, ऑस्ट्रामध्ये सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती विनंती कर, कर, आतां आतां आनी आनी आमच्या आमच्या मरणाच्या मरणाच्या वेळार. वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सुरेश पोच आसा, ऑस्ट्रामध्ये सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आतां आनी आनी आमच्या आमच्या मरणाच्या मरणाच्या वेळार. वेळार. आमेन. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सुरेश पोच आसा, ऑस्ट्रामध्ये सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आतां आनी आनी आमच्या आमच्या मरणाच्या मरणाच्या वेळार. वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सुरेश पोच आसा, ऑस्ट्रामध्ये सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आतां आनी आनी आमच्या आमच्या मरणाच्या मरणाच्या वेळार. वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सुरेश पोच आसा, ऑस्ट्रामध्ये सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा आम्हा पापयां पापयां खातीर खातीर विनंती विनंती कर, आतां आतां आनी आनी आमच्या आमच्या मरणाच्या मरणाच्या वेळार. वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सुरेश पोच आसा, ऑस्ट्रामध्ये सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा आम्हा पापयां पापयां खातीर खातीर विनंती विनंती कर, कर, आतां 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 आनी आनी आमच्या आमच्या मरणाच्या मरणाच्या वेळार. वेळार. आमेन. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सुरेश पोच आसा, ऑस्ट्रामध्ये तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां पापयां खातीर खातीर विनंती विनंती कर, कर, आतां आतां आनी आनी आमच्या आमच्या मरणाच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सुरेश पोच आसा, ऑस्ट्रामध्ये तूं सदोय आनी सदोयचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा आम्हा पापयां पापयां खातीर खातीर विनंती विनंती कर, कर, आतां आतां आनी आनी आमच्या आमच्या मरणाच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सुरेश पोच आसा, ऑस्ट्रामध्ये सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आतां आनी आनी आमच्या आमच्या मरणाच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सुरेश पोच आसा, ऑस्ट्रामध्ये सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोय बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ ओ म्हज्या म्हज्या मोगाचे मोगाचे जेजू, जेजू, उगोस भोगोस आमकां आमकां आमची आमची पातकां, निवार आमकां यमपणांतल्या उज्यांतली, वोर स्वर्गार सगळे आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर, मिसाच्या बलिदानाची स्थापनी. ल्यूक 22:19 ते 20. जेजून उणो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो, तो तांकां दिलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड, हांवें ती तुमचे पासत समर्पूंची आसा. म्हजो उगडास काडून अशेंच तुमी करात. तेच परी जेवण जातूच ताणें पात्र घेवन म्हणलें, हें पात्र म्हज्या रोगतान नवो करार, हें म्हजें रगत तुमचे पासत हांवें वारोवचें आसा. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवीस जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसवटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां तायणे पडोवन दिवं नाका, पूण वायटान मी आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजे पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर नदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजे पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर नदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजे पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर नदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजे पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर नदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजे पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर नदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजे पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर नदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजे पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर नदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजे पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर नदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजे पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर नदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजे पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर नदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदा सदा काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भुगोस भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां एकवटांतल्या उज्यांतली, वो सर्गा सगळ्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो कडवो घेवया. मनशा सोयमा देवाच्या पुता, मनशा सोयमा देवाच्या पुता, तुझ्या जेवणा जावच्या आमी कोरी देवाची भुरगीं. तुझ्या जावच्या आमी कोरी देवाची भुरगीं. पांच दुखीचो मिस्तेर. पयलो दुखीचो मिस्तेर, गेटसेमनी मोळ्यान जेजू मागणें कोत्ता. ल्यूक 22 44 ते 45. आनी सगळोच कोळवडोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळटल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्या सुशी उठून या जाल्यार ते खंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशें संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसवटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस, आनी आमकां तायणे पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांनी आमकां निवार. नमान मरे तूं कृपेन भरलेले, सरेस्पर तुज्या तांय आसा, वस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांनी मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर नदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे तूं कृपेन भरलेले, सरेस्पर तुज्या तांय आसा, वस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांनी मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर नदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे तूं कृपेन भरलेले, सरेस्पर तुज्या तांय आसा, वस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांनी मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे तूं कृपेन भरलेले, सरेस्पर तुज्या तांय आसा, वस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांनी मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे तूं कृपेन भरलेले, सरेस्पर तुज्या तांय आसा, वस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांनी मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे तूं कृपेन भरलेले, सरेस्पर तुज्या तांय आसा, वस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांनी मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे तूं कृपेन भरलेले, सरेस्पर तुज्या तांय आसा, वस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांनी मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे तूं कृपेन भरलेले, सरेस्पर तुज्या तांय आसा, वस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांनी मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे तूं कृपेन भरलेले, सरेस्पर तुज्या तांय आसा, वस्तुऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांनी मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. म्हणून बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सुका सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो दुखीचो मिस्तेर, जेजूच्यो मस्कऱ्यो करतात. जुआंव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताची जेरबोण मारूंक लायलें. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशें संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरायच आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां तायणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मुरये कृपेन मोलेले, सर्वेस तुझ्या ठांय आसा, असऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भगती मरिये देवाची माये, आमच्या पाप्यां विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये कृपेन मोलेले, सर्वेस तुझ्या ठांय आसा, असऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भगती मरिये देवाची माये, आमच्या पाप्यां विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये कृपेन मोलेले, सर्वेस तुझ्या ठांय आसा, असऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भगती मरिये देवाची माये, आमच्या पाप्यां विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये कृपेन मोलेले, सर्वेस तुझ्या ठांय आसा, असऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भगती मरिये देवाची माये, आमच्या पाप्यां विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये कृपेन मोलेले, सर्वेस तुझ्या ठांय आसा, असऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भगती मरिये देवाची माये, आमच्या पाप्यां विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये कृपेन मोलेले, सर्वेस तुझ्या ठांय आसा, असऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भगती मरिये देवाची माये, आमच्या पाप्यां विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये कृपेन मोलेले, सर्वेस तुझ्या ठांय आसा, असऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भगती मरिये देवाची माये, आमच्या पाप्यां विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये कृपेन मोलेले, सर्वेस तुझ्या ठांय आसा, असऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भगती मरिये देवाची माये, आमच्या पाप्यां विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेच पोच जेठाई आसा असण्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माय, आम्हा पापया विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेच पोच जेठाई आसा असण्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माय, आम्हा पापया विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदांकाळ आमेन. ओ हे म्हज्या मोगाचे जेजू, बोगस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां एमकडांतल्या उज्यांतली, वर्सर्गा सगळ्या आत्म्याक हो हो करून करून चड चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर, जेजूच्या माथ्यार कांट्याचो मुकूट घालतात. मात्यो 27:28 ते 29. तेन्ना राजपाल्याच्या सैनिकांनी जेजूक राज निवासांत व्हेलो. ताचे भोंवती सगळी पलतूण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्याचो एक मुकूट विणून ताच्या माथ्यार घालो. ताचे उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताचे मुदकार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवाचे राजा नमान तुका. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणे म्हणून दिवं नाका पूण वायटांनी आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरयले सुरेश पोट तुजे ठांय आसा, सुरामध्ये सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्याची मरिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर नती कर आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरयले सुरेश पोट तुजे ठांय आसा, सुरामध्ये सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्याची मरिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर नती कर आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरयले सुरेश पोट तुजे ठांय आसा, सुरामध्ये सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्याची मरिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर नती कर आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरयले सुरेश पोट तुजे ठांय आसा, सुरामध्ये सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्याची मरिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर नती कर आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरयले सुरेश पोट तुजे ठांय आसा, सुरामध्ये सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्याची मरिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर नती कर आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरयले सुरेश पोट तुजे ठांय आसा, सुरामध्ये सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्याची मरिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर नती कर आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरयले सुरेश पोट तुजे ठांय आसा, सुरामध्ये सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्याची मरिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर नती कर आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरयले सुरेश पोट तुजे ठांय आसा, सुरामध्ये सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्याची मरिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर नती कर आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरयले सुरेश पोट तुजे ठांय आसा, सुरामध्ये सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्याची मरिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर नती कर आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरयले सुरेश पोट तुजे ठांय आसा, सुरामध्ये सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्याची मरिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर नती कर आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार आमेन. आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. ओ हे म्हज्या मोगाचे जेजू, बोगस बोगस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां एमकडेंतल्या उज्यांतलें आनी वर्सर्गा सगळ्या आत्म्यांक भो करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो दुखीचो मिस्तेर, जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी ताणें आपलो खुरीस व्हांवून कोट्टेचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरमायक भाशेन गोलगोता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो आमचो दिसपटो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांनी आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलेले सवेस पोत तुजे ठांय आसा, ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सवेस पोत तुजे ठांय आसा, ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सवेस पोत तुजे ठांय आसा, ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सवेस पोत तुजे ठांय आसा, ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सवेस पोत तुजे ठांय आसा, ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सवेस पोत तुजे ठांय आसा, ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सवेस पोत तुजे ठांय आसा, ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सवेस पोत तुजे ठांय आसा, ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सवेस पोत तुजे ठांय आसा, ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सवेस पोत तुजे ठांय आसा, ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या, आदी आतां आनी सदा सदाकाल. आमेन. ओ म्हज्या म्हज्या मोगाचे जेजू, बोगस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां एमकडांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक, भोग करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो दुखीचो मिस्तेर, जेजू खुर्सार मोत्ता. ल्यूक 23:40 आनी 6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारान जावं. आनी आमचो अडेचपटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस, आनी आमकां ताणे म्हणून दिवं नाका, पूण वायटांनी आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बल्ले, सरेस्पत तांय आसा, वस्तुरे मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले, सरेस्पत तांय आसा, वस्तुरे मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले, सरेस्पत तांय आसा, वस्तुरे मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले, सरेस्पत तांय आसा, वस्तुरे मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले, सरेस्पत तांय आसा, वस्तुरे मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले, सरेस्पत तांय आसा, वस्तुरे मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सरेस्वच्छ ताय आसा, वस्तुळे मध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमकां पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सरेस्वच्छ ताय आसा, वस्तुळे मध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमकां आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सरेस्वच्छ ताय आसा, वस्तुळे मध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सरेस्वच्छ ताय आसा, वस्तुळे मध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां पडतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो कोडवो घेवया. पृथ्वीचेर देंवलोल्या स्वर्गीच्या उण्या, पृथ्वीचेर देंवलोल्या स्वर्गीच्या उण्या, हुस्को उगेलोले आत्मे आमचे, वेगीं उपास सांबाळ गोडाय तुजी, हुस्को उगेलोले आत्मे आमचे, वेगीं बेगीन उपास सांबाळ गोडाय तुजे. 5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर, आपल्या मरणा उपरांत तिसऱ्या दिसा जेजू जिवन जाता, मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भियो नाकात, खुर्सान मारलेले नाजरेतकार जेजूक तुमी सोदतात. देवान ताका पुनर्जिवन केलो, तो हांगा ना, ताका दवरलेली ती सुवात पळयात. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसवडो रायज आयज आमकां दी, आनी आमी चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तायणे पडोवन दिवनाका, पण वायटांनी आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुजे ताय आसा अस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर नती कर, आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुजे ताय आसा अस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर नती कर, आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुजे ताय आसा अस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर नती कर, आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदा सदा काल. आमेन. ओ हे म्हज्या मोगाचे जेजू, बोगस आमकां आमची पातकां निवार, आमकां एमकडांतल्या उज्यांतली वर सर्गा सगळ्या आत्म्यांक, भो करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो अर्काचो मिस्तेर. 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिसती पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19. आनी सोमयान जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतूच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो, थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुज्या गोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणे बुडोवन दिवं नाका, पूण वायटांनी आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोललेले सोरेश पो तुजे ताय आसा उसरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर नती कर, आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सोरेश पो तुजे ताय आसा उसरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर नती कर, आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सोरेश पो तुजे ताय आसा उसरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर नती कर, आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सोरेश पो तुजे ताय आसा उसरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर नती कर, आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सोरेश पो तुजे ताय आसा उसरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सोरेश पो तुजे ताय आसा उसरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर नती कर, आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सोरेश पो तुजे ताय आसा उसरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर नती कर, आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सोरेश पो तुजे ताय आसा उसरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर नती कर, आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सोरेश पो तुजे ताय आसा उसरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर नती कर, आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सोरेश पो तुजे ताय आसा उसरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार. आमेन. महिमा बाप्पा आनी पुत्र आनी पवित्र आत्म्या. आदी आतां आनी सदा सदा काल. आमेन. ओ म्हज्या हे म्हज्या मोगाचे जेजू, बोगस आमकां आमची पातकां निवार, आमकां एकडांतल्या उज्यांतली वर सर्गा सगळ्या आत्म्यांक, भो करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो अर्काचो मिस्तेर. जेजून बसायल्लो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सुबेचेर देंवता. धर्मदुतांचो इतिहास 2:2. अवचितूच झणझणीत वारे सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान तें आसलें तें आख्खें घर भरलें. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां तायण्या म्हणून दिवं नाका पण वायटान मी आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे ताई आसा ओसऱ्या मध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माये आमा पापया खातीर नती कर आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे ताई आसा ओसऱ्या मध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माये आमा पापया खातीर नती कर आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे ताई आसा ओसऱ्या मध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माये आमा पापया खातीर नती कर आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे ताई आसा ओसऱ्या मध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माये आमा पापया खातीर नती कर आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे ताई आसा ओसऱ्या मध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माये आमा पापया खातीर नती कर आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे ताई आसा ओसऱ्या मध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माये आमा पापया खातीर नती कर आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे ताई आसा ओसऱ्या मध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माये आमा पापया खातीर नती कर आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे ताई आसा ओसऱ्या मध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माये आमा पापया खातीर नती कर आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे ताई आसा ओसऱ्या मध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माये आमा पापया खातीर नती कर आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे ताई आसा ओसऱ्या मध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाचे माये आमा पापया खातीर नती कर आतां आनी आमच्या आमनेच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बोगस आमकां आमची पातकां निवार आमकां यमकडांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो अर्काचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मारियेक देव कुडी आत्म्या सयत सरकार वता. जुडीत 13:18 म्हजी दुये संवसारांतल्या सगल्या अस्तुऱ्या भितर बोवडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो इग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मुरये कृपेन मुलले सर्वेस पो तुजे ठांय आसा असण्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माय आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये कृपेन मुलले सर्वेस पो तुजे ठांय आसा असण्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माय आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये कृपेन मुलले सर्वेस पो तुजे ठांय आसा असण्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माय आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये कृपेन मुलले सर्वेस पो तुजे ठांय आसा असण्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माय आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये कृपेन मुलले सर्वेस पो तुजे ठांय आसा असण्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माय आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये कृपेन मुलले सर्वेस पो तुजे ठांय आसा असण्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माई, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये कृपेन म्हणलेले सर्वेस मोह तुज्या ठांय आसा, असण्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माई, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये कृपेन म्हणलेले सर्वेस मोह तुज्या ठांय आसा, असण्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माई, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये कृपेन म्हणलेले सर्वेस मोह तुज्या ठांय आसा, असण्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माई, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये कृपेन म्हणलेले सर्वेस मोह तुज्या ठांय आसा, असण्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माई, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. हे म्हज्या मोगाचे जेजू, बोगस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां यमकोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो ओर्काचो मिस्तेर. आंकवार मारयेक देव स्वर्गा आनी संवसाराची राणी कोत्ता. प्रकासनी 12:1. तेन्ना वयर स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिसती पडली. सुर्याच्या पोरजोडान न्हेसलेली एक बायल, चे पांयां तोडो आसलो चंद्रीमाचे, माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकूट. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गा जाता तशें संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तायण्या म्हणून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, तूं कृपेन भरलेले, सरस्वत तुज्या तांय आसा, उत्सऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माय, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, तूं कृपेन भरलेले, सरस्वत तुज्या तांय आसा, उत्सऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माय, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, तूं कृपेन भरलेले, सरस्वत तुज्या तांय आसा, उत्सऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माय, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, तूं कृपेन भरलेले, सरस्वत तुज्या तांय आसा, उत्सऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माय, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, तूं कृपेन भरलेले, सरस्वत तुज्या तांय आसा, उत्सऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, तूं कृपेन भरलेले, सरस्वत तुज्या तांय आसा, उत्सऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, तूं कृपेन भरलेले, सरस्वत तुज्या तांय आसा, उत्सऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, तूं कृपेन भरलेले, सरस्वत तुज्या तांय आसा, उत्सऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, तूं कृपेन भरलेले, सरस्वत तुज्या तांय आसा, उत्सऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, तूं कृपेन भरलेले, सरस्वत तुज्या तांय आसा, उत्सऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. उन्नत बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ हे म्हज्या मोगाचे जेजू, बोगस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां यमकोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. थोडो वेळ ह्या मागण्याचो परिणाम आमचेर जाल्लो आसा आनी घडत आसा. तर ओगेपणान थोडो वेळ सारया. आनी आमचे वरवीं सगल्या मनशा कुळाक ह्या संवसारांत आसा तितल्या आमच्या भाव भयणांक हाचो परिणाम घडटलोच. तर सायबण माय कडेन मागया आमकां खरेपणी तिची भुरगीं करून जेजूच्या एकवटान आमी सदांच जियोंक आनी रावंक आनी हे परी दुसऱ्या आमच्या भावा भयणांक आमच्या उतरांनी कोन्यांनी चालींतल्यान मदत करूंक. नमान राणये, नमन राणी काकुतीचे माई, तूंच आमचें जिवीत अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एबीची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या कोणान सुस्कार सोडून रडोन करून माये तुका प्रार्थाय. आमच्या दोळ्याच्या रातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. तूं तूं कोणवलाय आनी मोगाळ दुलोब आंकवार मारये. ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्येन देवाचे माये, आमचे खातीर माग. जेजून बसायलें तें आमकां फावो जावच्याक. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवती आंकवार मरेचे भोव पवित्र रुजाचे मिस्तेर आमी नियाळटा. ताणें तातूंत आटापलेलें आसा ताची देख घेवशी आनी बसायलें आसा तें आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. उगडास कर ए बो कोणवाळे आंकवार मारये, केन्नाच आयकूंक ना कोणूय येतल्याच्या गोपांत मागतल्यांक तुजी मदत आनी सोदतल्यांक तुजो आदार तुवें आलासरो दिनासतना उरलो म्हणून. पातयोन ह्या बोरवाच्यार हांव येता तुजे वेंगेंत ते आंकवारी म्हजे माये. हांव येता तुजे सरशी तुजे मुखार उबो जाता. हांव पातकी आनी दुखी वत. हे देवाचे पुताचे माये, बेपर्वा करूं नाका म्हज्या मागण्याची, पूण दयेन आयकून घे म्हजें मागणें आनी सुफळ तें कर. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक साकोरणेचेर ताणें दिश्ट घाली. होया ताच्यान सगळ्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सर्व बलिश्ट पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणके ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोन करतल्यांक दुस्पटायता. पदवेदरांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोलक्यांक उबारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी भरता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामाक तांचे सुस्ती खातीर सर्व काळाक आपल्या पुर्वजान दिल्ल्या उतराचो आपले काकलूचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरण घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. थोडो वेळ थोडी घडयो ओकेपणांत रावया. पान 194, 194 आर 35. संस्कारा कितल्या व्हडल्या सासणांनी नांवान कोता, सोडून दिवन आदल्यो रिती, तुज्या चलतीवर पुताक ताच्या मुरगोटूंक काळजा तोंडा वंदुया वांकाणुया सोल्या ताचे बदला मोगाच्या पवित्रात्म्या संस्कार कलतेपणा दिवया सासना सासना. तुवें तांकां सर्गीचो उणो दिलोय. मागुया. देवा, एका अजापाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कश्ट मरणाचो उगडास करून दवरला, तर तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र कुटाची भक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं तांबण आसणाच्यो सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तुजो जियेतान राजवट चलयता सासणाच्या सासणा.